नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयची फामाद आशिल्ली शिरगांवची जात्रा आयज सावन व्हड उमेदीन सुरू जाल्या. नारी शक्ती वंदन विधेयकाक विरोध केल्ले खातीर काँग्रेस तशेंच इंडिया अलायन्स पार्टनर्स पक्षाचो आयज भाजप महिला मोर्चान निशेध केलो. सरकारान 2023 वर्सांचे बायलांच्या आरक्षण विधेयकाची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी विरोधकांनी केला. भारतीय हवामान खात्यान 20 ते 23 एप्रिल ह्या काळान राज्यात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आतां पुराय खबरो. पुराय गोंय तशेंच महाराष्ट्र आनी कर्नाटक राज्यांत फामाद आशिल्ली शिरगांवची जात्रा आयज सावन व्हड उमेदीन सुरू जाल्या. भावीक आयज मंगळारा 21 एप्रिल ते शेनवारा 26 एप्रिल 2026 हे 5 दीस ही शिरगांवची जात्रा व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतले. हे निमतान आयज सकाळ सावन देवीच्या धोंडांनी तशेंच भक्तगणांनी देवळांत येवन देवीचें दर्शन घेतलें. जात्रा सुरळीत जावची हे खातीर शिरगांव देवस्थान समिती तशेंच सरकारी प्रशासनान खूब तयारी केल्या. शिरगांव जत्रेच्या निमतान सुमार 1000 पोलीस आनी 400 होमगार्ड हांची व्यवस्था केल्ली आसा. देवीचे आदिस्थान ते मंदीर वाठारांत 100 CCTV कॅमेरे बसयल्यात. जिल्लोधिकारी दिवचलचे मामलेदार उपजिल्लोधिकारी जात्रेच्या बंदोबस्ता खातीर शिरगांवान हाजीर रावल्यात. देवीची जात्रा भक्तिभावान आनी कसल्याच अडचणी शिवाय संपन्न जावची हे खातीर पोलीस प्रशासन, उजो पालोवपी दळ, येरादारी खातें, भलायकी खातें, उदक पुरवण खातें, शिरगांव पंचायत तशेंच हेर सगळी सरकारी यंत्रणा सज्ज आसात. धोंडांक तशेंच देवीच्या भक्तांक व्यवस्थीत दर्शन मेळचें हे खातीर नियोजनबद्ध व्यवस्था केल्या. मजगतीं मोठ्या उमेदीन आनी भक्तिभावान आयज दनपारां देवीची चिरां वाजत गाजत मुड्डेर आशिल्ल्या देवीच्या अधिस्थानार व्हरपाक आयली. ह्या वेळार श्री लयराई माता की जय ह्या जयघोशांनी वातावरण भरलें. सकाळीं गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे तशेंच सामाजीक फुडाऱ्यांनी शिरगांव देवळांत येवन देवीचें दर्शन घेतलें. फाल्यां म्हळ्यार 22 तारखेक फांतोडेर देवीचें अग्निदिव्य जातलें. उपरांत 4 दीस शेनवारा 26 एप्रिल मेरेन देवीची कौला जातली आनी शेनवारा राती देवी परत मंदिरांत वचपाचो सुवाळो जातलो. भारतीय जनता पक्ष महिला मोर्चान आयज पणजेच्या भाजप मुख्यालय ते काँग्रेस भवना मेरेन जन आक्रोश महिला पदयात्रा काडून नारी शक्ती वंदन विधेयकाक विरोध केल्ले खातीर काँग्रेस तशेंच इंडिया अलायन्स पार्टनर्स पक्षांचो निशेध केलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भाजप गोंयचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, भाजपाची फुडारी सुलक्षणा सावंत, महिला मोर्चा अध्यक्षा सुवर्णा तेंडुलकार, आमदार देविया राणे, दिलायला लोबो तशेंच भाजप महिला मोर्चाच्यो वांगडी हाजीर आशिल्ल्यो. हे वेळार उलोवप करतना काँग्रेस आनी इंडिया अलायन्स हे बायलां विरोधी आसात असो आरोप करीत भाजपाची फुडारी सुलक्षणा सावंत हांणी म्हळें, आज 30 वर्षाचे स्वप्न आमच्या पुढे जावपाचे आशिल्ले. म्हाका दिसता काँग्रेस पक्ष जो सांगता की आपण खूप जुनो पक्ष आसा आणि जाप दिवपाची गरज आसा आणि आयज 50% पॉप्युलेशन जे आसा हे तुमच्याकडे मागता की आमकां आमचो हक्क दिया. 2023 आम्ही पळयता की आरक्षण बिल पास जाले, पण 2026 जेन्ना आमकां दिसले जे इम्प्लिमेंटेशन 2029 जाता तेन्ना यांच्या पाया सकयली जमीन हालली. आरक्षण विधेयक राज्यसभेन संमत जालें हें सगल्यांक खबर आसा. सध्याच्या 543 जागा भितर ताची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी विरोधकांनी केल्या. तशेंच सरकारान हें विधेयक मुखार हाडल्यार सगळ्या विरोधी पक्षांक तेंको दितले अशें सांगून हें विधेयक संसदेन कित्याक मांडना असो प्रश्न काँग्रेसीची प्रभारी अंजली निंबाळकर हांणी पणजे काँग्रेस भवनांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार प्रश्न केलो. जनगणनेच्या आदाराचेर बायलांचें आरक्षण चालीक लावचें अशें गोंय काँग्रेस प्रभारी अंजली निंबाळकर हांणी म्हळां. देना चाह रहे हो तो जो 543 सीटें हैं उस पे आप वुमेन रिजर्वेशन क्यों नहीं दे रहे? उसमें आप नारी सम्मान दे दो. आप सभी को पता है 2023 में ये बिल राज्यसभा में पास हुआ था. हमारा यही कहना है कि उसी बिल को आप इसी वक्त लागू कर दीजिए. विद इन दैट 543 रिजर्वेशन आप रिजर्वेशन महिलाओं को दे दीजिए.
खबरो तुम्ही आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मांद्रेच्या आमदारांच्या 45व्या वाढदिवसा निमतान उदरगत मांद्रे संस्थेवतीन 28 एप्रिलाक व्हड भलायकी तपासणी शिबिराचें आयोजन सकाळीं 8 वरांचेर केलां. हें शिबीर पुरायपणान फुकट आसतलें. KLES डॉक्टर प्रभाकर कोरे हॉस्पिटल, मेडिकल रिसर्च सेंटर, गोंय मेडिकल कॉलेज आनी भलायकी सेवा संचालनालय हांच्या जोडपावलान हें शिबीर जातलें. शिबिराची नोंदणी प्रक्रिया सकाळीं 7:30 वरांचेर सुरू जातली. हें शिबीर तुये हांगच्या सरकारी हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्र हांगा जातलें. हे शिबिरा वरवीं अवयव प्रत्यारोपण, कॅन्सर तपासणी, काळीज आनी मेंदू संबंदीत उपचार, गोडेमुताचे दुयेंस, छाती आनी श्वसन रोग, मूत्रविज्ञान आनी नेफ्रोलॉजी, ऑर्थोपेडिक्स, कान, नाक आनी गळो, दात आनी दोळ्याची तपासणी जातली. त्वचा रोग, कॅन्सर, प्रसूती आनी स्त्रीरोग, बालरोग, BP, ECG, इको आनी रगत साकर चांचणी, फुकट दात तपासणी तशेंच वखदांचें सुद्दां फुकट वांटप जातलें. शिबिरान वांटो घेवपी मांद्रेवासियांनी दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजण, महात्मा ज्योतिराव फुले जन आरोग्य येवजण कार्ड हाडप गरजेचें आसा. हे शिवाय आधार कार्डाची वा रेशन कार्डाची फोटोकॉपी हाडून दिवची. उपचाराक येतना तोंडाक मास्क घालचें अशें आयोजकांनी कळीत केलां. खांडोळा हांगच्या श्री शांतादुर्गा देवस्थान पंचायत देवळांतल्या श्री दुर्गा देवी नवदुर्गा देवळा मुखार संरक्षण भिंत आनी रंगमंच बांदकामाची सुरवात आमदार गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं जाली. देवूळ हे एकचारीचे प्रतीक आनी हांगा वेगवेगळे धार्मीक, सांस्कृतीक तशेंच सामाजीक कार्यक्रम सातत्यान आयोजीत करतात अशें आमदार गावडे हांणी ह्या वेळार सांगलें. देवळांत जावपी कार्यक्रमांक योग्य सुविधा मेळच्यो आनी देवस्थान परिसर सुशोभीत जावचो देखून संरक्षण भिंत आनी रंगमंच उबारपाचो निर्णय घेतला अशें मंत्री आमदार गोविंद गावडे हांणी सांगलें. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान 20 ते 23 एप्रिल ह्या काळान राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय व्यक्त केला. तशेंच राज्यांत सध्या गरमेचे दीस सुरू जाल्ले आसून लोकांनी खास करून जाणटे आनी भुरग्यांनी गरमीच्या उबाळापासून त्रास जावचे न्हय म्हूण काळजी घेवपाचो सल्लो भलायकी सेवा खात्यान दिला. उश्णतायेच्या खरसाणेक लागून हीट स्ट्रोक येवप तशेंच हेर त्रास जावपाची शक्यताय आसा. गरमेच्या उबाळापासून बचाव करपा खातीर हलक्या वजनाचे, हलक्या रंगाचे आनी सदळ कपडे घालचे. घरान आनी खास करून रांदपाच्या कुडीन हवा खेळटी उरप ह्या खातीर दारां आनी जनेलां उक्तीं दवरचीं. दनपारच्या बरार जनेलाक कर्टन, कपडो वा बेडशीट लावचें. हायड्रेशन टाळपा खातीर भरपूर उदक, फळांचो ज्यूस, ताक, लस्सी वा हेर पातळ द्रव्यां पिवचीं. वताक वा गरमेच्या वातावरणाक शारिरीक त्रासाचें चड काम करप टाळचें. पणजेच्या दूरदर्शन केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं पॅनला खातीर निवड प्रक्रिया सुरू जाला. संपादकीय सहाय्यक, वृत्त निवेदक, CG संचालक आनी वेब असिस्टंट ह्या 4 पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यकाची पिराय 25 ते 50 वर्सां भितर आसप गरजेचें आसा. तशेंच मान्यताय मेळिल्ल्या विद्यापिठा कडल्यान पत्रकारितेन पदवी वा डिप्लोमा सयत 3 वर्सांचो अणभव गरजेचो आसा. वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर अर्ज करपी उमेदवाराची पिराय 25 ते 50 वर्सां भितर आसपाक जाय. अर्ज करपी मनशा लागीं पदवी तशेंच कोंकणी भाशेचें ज्ञान आसप गरजेचें. CG संचालक ह्या पदा खातीर अर्ज करपी उमेदवाराची पिराय 21 ते 50 वर्सां आसपाक जाय. उमेदवाराचें शिक्षण 12वी मेरेन जाल्लें आसून ताका कंप्युटराचें गिन्यान आसप गरजेचें. वेब असिस्टंट ह्या पदा खातीर अर्ज करपी अर्जदाराची पिराय 21 ते 50 वर्सां आसची. पत्रकारितेन पदवी तशेंच दृश्य श्राव्य माध्यमांचो अणभव, नव्या माध्यम पद्दतींचो अणभव गरजेचो थारतलो. ह्या पदां खातीर अर्ज करपाची निमाणी तारीख 30 एप्रिल 2024 अशी आसा. खेळ.
IPL क्रिकेट सर्तीन आयज सांजवेळार 7:30 वरांचेर हैदराबादाच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमार सनरायझर्स हैदराबाद आनी दिल्ली कॅपिटल्स ह्या पंगडां मदीं सामनो जातलो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयची फामाद आशिल्ली शिरगांवची जात्रा आयज सावन व्हड उमेदीन सुरू जाला. नारी शक्ती वंदन विधेयक केल्ले खातीर काँग्रेस तशेंच इंडिया अलायन्स पार्टनर्स पक्षाचो आयज भाजप महिला मोर्चान निशेध केलो. सरकारान 2023 वर्साचे बायलांच्या आरक्षण विधेयकाची बेगोबेग अंमलबजावणी करची अशी मागणी विरोधकांनी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान 20 ते 23 एप्रील ह्या काळान राज्यांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपले. आमचे मुखावयले खबरापत्र फाल्यां सकाळीं आयकयात 7:25 नमस्कार.